सो नमस्कार. आता आम्ही असा संतोष माता देवळा कडेन आसा आणि हांगा फाल्यांच्यान युवा स्वराज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब फाल्यांच्यान हांगसर दांडियाचो वर्कशॉप सुरवात करपाचो आसा. सो आम्ही खास करून हांगसर पळोवपा आयल्ले की दांडिया जाता आसतना पयलीं सगळ्याक डेकोरेशन करचें पडटा आणि खुबशीं कामां आसता ही कशा प्रमाणे चल्ल्या हें आमी पळोवपा खातीर येयल्ले. कारण हांगसर सुंदरशें डेकोरेशन जातना आमकां दिसून येयलें आणि सगळे भुरगे जे आसा हे बऱ्या प्रमाणान काम करतात. सो हेजे एक्झॅक्ट लोकेशन परत एकदा सांगता. संतोष माता देवूळ जें आसा हेज्या सायडीन जे अन्नपूर्णा मंडप आसा हितून फाल्यांच्यान जे आमचे दांडियाचे वर्कशॉप आसा हें चालू जाता. आनी चालू जाता आसतना युवा स्वराज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे की हे 4थी फावट हांगसर हो प्रोग्राम जो आसा हो फाल्यांसून घडोवन येतलो. सो आमी हेजी खास करून कशें डेकोरेशन चल्लें आनी तयारी कशी चल्ल्या ही पळोवपा खातीर. सो आमच्या फाटल्यान दिसता म्हाका की बंटी बाब हांगसर पावल्लो आसा. कारण बंटी बाब हांगसर वर्सान वर्स हांगसर जेन्ना आमकां दांडिया पळोवपा येता तेन्ना बंटी बाब हांगसर खास करून दिसता. बंटी बाब तुमकां नमस्कार. सो योगायोग तुमी आमकां हांगसर दिसून येयले. सो खास करून आमी येयल्ले हांगसर डेकोरेशन जे आसा फाल्यांची तयारी कशी चलता हें पळोवपा खातीर येयल्ले. तुम्ही ह्या क्लबा विशयी चड म्हायती जर आमकां जाणून घेवपा जाय हें तुजेच कडल्यान मेळटलें. कारण तुमी वर्सान वर्स तुमकां आमी हांगाच पळयता. सो कशी हेंची वाटचाल जी आसा ही कशी आसा? हांव आता फाटल्यान असो वयतालो म्हणलें पळोवया फाल्यां दांडिया आसा न्ही पळोवया म्हणलें. आता फालच्यान 12 तारीख फाल्यां स्टार्ट आणि 21 तारखेक समाप्ती जाता. सारकें. वर्कशॉप म्हणजे जे शिकावो आसात तांकां शिकपाक मेळटा. सारकें. आणि खुबशे लोक येतात. मागीर परत दांडिया जेन्ना नवरात्र स्टार्ट जाता त्या वेळार सुद्दां कंटिन्युटी आसता कित्याक संतोशी मातेचें देवूळ आसा. सारकें. आणि ही दांडिया वर्कशॉप जी आसा ती संतोशी माता ट्रस्ट आणि युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लब एक मायक लायता तुमकां जोड पालवान हे जाता. दुसरें म्हणजे कितें हांव खुबशे वर्कशॉप ऑल ओव्हर गोवा केल्ले आसा. मडगांव सगळ्याक केल्ले आसा. पण हांगा कशें आसा की हांगा एरिया वास्ट आसा आणि सगळे अरेंजमेंट मेन म्हणजे कितें आसा की दांडिया जाल्या उपरांत रिफ्रेशमेंट आसता भरपेट. म्हणजे जाम जालना तर उदकाची व्यवस्था म्हणा रिफ्रेशमेंट म्हणा डेली वेगवेगळे पदार्थ सगळे तयार इव्हन तवसळी सुद्दां अशा पद्दतीचे हांगा हे आसता. आणि तितूंतल्यान खुबशे जे दांडिया आणि हे आसा पळय गरबा ते शिकतात. आणि तितूंतल्यान फिटनेसूय जाता. मेन म्हणजे कशें फिटनेस जाता. लोकांक एक उमेद येता की थोडे दिसांचो पण एक हांसून खेळून मज्जा येता. बरोबर. आणि बंटी बाबा आतां आमी आयकलां त्या कोतान हांगसर जे तेंचो वर्कशॉप आसा हो 4थी फावट आतां. तुम्ही पहिली फावटसान आतां मेरेन आसा. म्हणजे पहिली फावट जेन्ना जेणे स्टार्ट केलें त्या वेळेच्यान आज मेरेन कसो तेंका प्रतिसाद मेळ्ळो म्हणजे लोकांचो? फर्स्टूच जेन्ना करता तेन्ना लोक चड येना जावं हे करता. मग कशें आसलें लास्ट वर्सा सुद्दां कशें आसलें? ना कशें आसा पयल्या वर्सा जेन्ना केलें पळय संतोशी माता ट्रस्टाचे म्हणजे देवीचे भक्त खूब आसात. हांगा पयल्या वर्सा कमी बिमी कांय ना. पयल्या वर्साच्यान स्टार्ट चालू भरपूर चालूच सामकें. ते मागीर आनी आनी वाडत गेले. अशें ना की पयल्याच वर्सा आसा आणि ना अशें ना. तर ते कशें आसा 10 दीस पयलीं चलता न्ही म्हणजे खुबश्या जाणांक एक हे एंटरटेनमेंट जालो फिटनेस जालें म्हणटकीर ते कंटिन्युटी उरली आणि आनी ऍड करपाक पडलें. चालू आसा म्हणटकीर दर वर्सा मागीर ते वाडत गेलें. अशें जालें. आता जेन्ना क्लब इतले बरें काम करतात किंवा आमचो अध्यक्ष आसतलो हय प्रतीक वस्त आसतलो हे जेन्ना काम करता एक समाजा खातीर बरें हे काम करता कित्याक आमकां दिसून येता. तर तुमी कशें पळयता हितूंतल्यान की भुरग्यांकूय एक प्रोत्साहन मेळटा की फुडें वचपाक कितें तरी शिकपाक मेळटा. आणि तेंचे हेच न्हू दांडियाच न्हू जाल्यार आमी वेगळे वेगळे प्रोग्रामूय पळयता वर्सभर आमकां दिसून येता. हे हितून तुमी कशें पळयता? आता युवा स्वराज हो ISO इंटरनॅशनल स्टँडर्ड ऑर्गनायझेशनचो जो क्लब आसा ताचो अध्यक्ष प्रतीक आसा. प्रतीक थंय काम करता. सारकें. म्हणजे तो अध्यक्ष जावन म्हणून आपूण ऑर्डर करता काम करता. तेच हांव पळोवपा येयल्लो. आणि भुरग्यांक धाकटे भुरगीं आसा पळय ती सुद्दां येतात. म्हणजे पेरंट्स आपुणूय येतात आणि भुरग्यांकूय घेवन येतात. म्हणजे तांकांय उमेद आसता. म्हणजे कशें आसा जरी कल्चर जरी दुसरें आसलें गुजरातचें तरी आमचो तोणया मेळ आणि फुगड्यो हांकां म्युझीक ना. गरबा दांडियाक म्युझीक आसा म्हणून ते चडशें हे जाल्लें आसा. तोणया मेळ सेम न्ही दांडिया काणकोणचो तोणया मेळ फेमस आसा पूण तेका म्युझीक ना. फक्त तोणयाच्या हेजेरच तें आसा. फुगड्यांक ताळयांचो तें आसा. गरबाक तुका कशें आसा म्युझिकाचेर त्यो ताळयो आहा त्यो आसात. पूण तितूंतल्यान कितें जालां की गोंयांकूय हे कल्चर आसा फक्त तेजें तशें म्युझीक नासल्या कारणान तितलें हें जालें ना लेवलाक पावलें ना. आणि म्युझिक आसा सगळें आसा पण तुमी तेका बरो एक रंग हाडटा कारण आमी पळयलें तुमचें काम. सो आतां तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता युथांक जशे क्लब आसतले तांकां कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? जसो युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लब करता
तशेंच बाकीचे जे लोक असतात जांचे मेरेन आता ह्या माध्यमांतल्यान मेसेज पावतली त्यांच्यानी बाबा हांगा रिस्ट्रिक्शन ना, तूं ह्या कुडचडेच मतदारसंघाचे जाय अशें काय ना, कोणी उबो जाता, खंयच्यानय उबो जाता आणि एंट्री फी ना. मेन म्हणजे ते आसा की एंट्री फी ना, फ्री आसा, फ्री आसून रिफ्रेशमेंट आसा. तेन्ना हांव लोकांकडे तुमच्या माध्यमांतल्यान अपील करता की लोकांनी येवचें, हेतूंतल्यान भुरग्यांनी येवचें, जाणट्यांनी येवचें, बायलांनी येवचें, दादल्यांनी येवचें, सगळ्यांनी येवचें, जे कोण तरणाटे सगळ्यांनी येवचें. सगळ्यां खातीर तें फ्री आसा आणि एंट्री डायरेक्ट भितर सरपाची. अशें हें ना की बाबा तूं हांगचो, तूं थंयचो, तूं सांवड्डेचो, तूं सांग्या वयलो, तूं केपेंचो, तूं मडगांवचो, तूं वास्कोचो, तशें काय ना. डेली सांजचे 7 ते 10 मेरेन हें चलतलें. ओके ओके. तो म्हणजे बाब तुमी मेळोन खूब बरें दिसलें, कारण आमी येयल्ले हांगासर पळोवपाक तयार. हांव पळोवपाक येयलो, तितल्याकच तुमी मेळ्ळे. सो हे आसले बंटी बाब आमचे. हे आमकां फाल्यां दिसतले, कारण आमी हांगसरल्यान फाल्यां लायव्हय दाखयतले. कळ्ळें बंटी बाब, आमी हांगसरल्यान लायव्ह दाखोवपाचे प्रयत्न करतले, कारण लोकां मेरेन हांगसरलें जे आमचे कुडचड्यार जे कितें घडटा, जे कितें बरी कामां आसा ती आमी लोकां मेरेन पावोवपाक सोदता. सो धन्यवाद सगळ्यांक. आणि तुमी हेच न्ही, बाकीचे जे हे आसा पळय मेन बातम्यो निर्भीडपणान मानता, तुमगे पळयलें सगळे, म्हणजे सगळे तरेचे तुमी सगळे काम चालू करा. ओके, थँक्यू बंटी बाब. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो. अशेंच आमी जे बरी कामां आसा हे लोकां मुखार दवरपाचे प्रयत्न करतले. सो सगळ्यांक नमस्कार आणि ते देव बरें करो. आवाज तुमचो आमचो. थँक्यू. बाय. ओके.